ते मान्य देशमुख नीती आयोग कपल फेस्टाचेर नीती आयोगाची मिटींग ही ऑलवेज सदांच प्रॅक्टीस आसता की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नीती आयोगाचे चेअरमॅन आसा आणि नीती आयोगाच्या मिटिंगेत वेगवेगळे इश्यूज जे आसा हे वेगवेगळ्या इश्यूचेर डिस्कशन जाता. मुख्यमंत्र्यांक वेगवेगळ्या विशयाचेर मेळटा. जेन्ना विकसीत भारत 2047 हाजे विजन ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्यांनी आमच्या मुखार दवरलें की फुडल्या 25 वर्सां उपरांत भारत देश कसो आसतलो आणि स्टेटीची डेव्हलपमेंट तीच नेशनाची डेव्हलपमेंट. जोपर्यंत राज्याचो विकास जावंक शकना तोपर्यंत देशाचो विकास जावंक शकना. हीच संकल्पना घेऊन तेंच्यांनी विकसीत भारत ही संकल्पना मांडली आणि त्यानुसार म्हाका उलोवपाची जेन्ना संद मेळ्ळी तेन्ना हांवें मायनिंग, टुरिजम आणि इंडस्ट्रीज ह्या 3 विशयाचेर हांवें मुद्दे मांडले आणि केंद्रा कडल्यान ह्या 3 विशया खातीर जो सपोर्ट आमकां गरज आसा तो सपोर्ट केंद्रा कडल्यान मागलो. सो दॅट डेफिनेटली आमी जशें म्हणटा की मायनिंगच्या बाबतींत आमकां जो सपोर्ट जाय आतां आमकां तो सपोर्ट केंद्रा कडल्यान मेळटा. टुरिजमाच्या बाबतींत आमकां जो इन्फ्रास्ट्रक्चरल सपोर्ट, ह्युमन रिसोर्स सपोर्ट जो जाय आमकां तो मेळत आसा. हाज्याय फुडें दिवपाची तांची तयारी आसा. आनी इंडस्ट्रियल सपोर्ट आमी MSME सेक्टर कसो हांगा वाडोवचो हाजेर आमी भर दिता आसतना जो मरीन क्लस्टर ऑलरेडी आमी सुरवात केल्या, ते इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर आमी सुरवात केला. अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो केंद्र सरकाराच्यो योजना आमी कशा पद्दतीन इम्प्लिमेंट करूं शकता हाजेर भर दिलो. आणि बेस्ट प्रॅक्टिसीज इन अदर स्टेट हांगासर इतर राज्यातले सगळे मुख्यमंत्री प्रेझेंट आसता, चीफ सेक्रेटरी प्रेझेंट आसता, आपल्या राज्यातल्यो बऱ्यो प्रॅक्टिसीज मांडटा. सो दॅट सेम वे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय आणि त्याच्या अंतर्गत पर्पल फेस्ट जो कार्यक्रम आमी गोंयांत केलो, म्हणजे देशातले सगळे दिव्यांगजन आमी हांकां गोंयांत हाडपाक शकले. तो कार्यक्रम परत एकदा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान एप्रिसिएट केलो आणि सगळ्या राज्यांक तो कार्यक्रम धाडपाक लायलो आणि तेच्यानी मुद्दामून म्हणजे गोवा मॉडेल हो इम्प्लिमेंट करपाक लायलो. आय फील प्राऊड. म्हणजे हांव समेस्त आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय ताजे पुराय डिपार्टमेंट आणि स्वयंपूर्ण गोंयचे सगळे जे आमचे स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून काम करता समेस्त गोंयकारांनी हो कार्यक्रम उचलून धरला स्वयंपूर्ण गोंय. आणि सातत्यान प्रत्येक वेळा केंद्राच्या बेस्ट प्रॅक्टिसीस लिस्टात स्वयंपूर्ण गोंय हो मॉडेल येता. तातूंत आमी घेतलेले सरकार तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी, प्रशासन तुमच्या दारी असे विविध कार्यक्रम हे त्यांच्यानी एप्रिसिएट केले आणि वेगवेगळे त्यांच्यानी इम्प्लिमेंट करपाक लायले. नीती आयोगाच्या मिटिंगेंतल्यान म्हणजे आमी पळयता की कंटिन्युअसली 5 म्हणजे दिसभर चललेली मिटींग सकाळी 10 पासून ती सांजची 5 पर्यंत. शेवटी माननीय प्रधानमंत्र्यान सगळ्यांक मार्गदर्शन केलें आणि कशा पद्दतीत आमी विकसीत भारत 2047 करपा खातीर आमी सगळ्यांनी टीम इंडिया म्हणून कशा पद्दतीत काम करपाक जाय. म्हाका दिसता काही जे मुख्यमंत्री राजकारण म्हणून थंयसर येवंक ना हे योग्य न्ही. तांच्या प्रदेशाच्या नुसार, तांच्या प्रदेशाच्या विकासाच्या नुसार तो योग्य न्ही. नीती आयोग इज अ प्लॅटफॉर्म. आमी आमच्या प्रदेशाचे वेगवेगळे विषय मांडपाक शकता, वेगवेगळ्यो डिफिकल्टीज मांडपाक शकता आणि त्या निमित्तान वेगळे डिमांड घालूनय बी राज्या खातीर ज्यो गजाली जाय त्यो करपाक शकता. काल नवीन संसद भवनाचं उद्घाटन झालं. न्यू पार्लमेंट बिल्डिंगेचे इनॉग्रेशन, नवीन संसद भवन म्हणजे जाका आमी म्हणटा की संसदेचे मंदिर 140 कोटी लोकांचे प्रतिनिधित्व करपी खासदार राज्यसभेचे आणि लोकसभेचे या संसद भवनात बसतले आणि ताचे इनॉग्रेशन जालें. सेंगॉल गेली 75 वर्सां जे सेंगॉल ट्रान्सफर ऑफ पावर करता आसतना आमी म्हणटा की ब्रिटिशा कडल्यान पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांच्या कडेन दिल्ले आणि जो विधी त्याच पद्दतीचो विधी तेन्नाचे जे सगळे तामीळ भटजीस जे आशिल्ले त्यांच्या सगळ्यांनी हँडओव्हर केल्ले. तोच विधी परत एकदा त्या सेंगॉलाक म्हणजे आमी जाका म्हणटा की जो महत्व दिवपाक जाय आसता, इन शॉर्ट इट इज अ राजदंड. ते ट्रान्सफर ऑफ पावर जरी आयज म्हटली आसत जाल्यार त्या ओल्ड पार्लमेंटांतल्यान ती न्यू पार्लमेंटांत येयली हे म्हणपाक काय हरकत ना. आणि फुडल्या 100 वर्सांचो विचार करून फुडें जे लोकसभेचे राज्यसभेचे खासदार वाडटले हाचो विचार करून एडवान्स टेक्नॉलॉजी जी खासदारां खातीर गरज आसा त्याचो सगळ्याचो विचार करून नवीन संसद भवन ही इमारत खूप मोठी बांधलेली आसा. म्हाका समेस्त गोंयकारांच्या वतीन ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावपाची संद मेळ्ळी. हांव गोंयकारांचे आभार मानता, गोंयकारांच्या वतीन माननीय प्रधानमंत्र्यांचे अभिनंदन करता आणि निश्चित रित्या येदो व्हडलो प्रोजेक्ट 100 वर्सांचो विचार करून जो केल्लो आसा त्या खातीर माननीय प्रधानमंत्र्यांचे अभिनंदन करपाक जाय. ज्या विरोधकांनी भविष्कार घातलो खरें म्हणजे हांव तांचेर टिकाय करता, कारण तांच्यांनी जेन्ना बिल्डिंगेचो विस्तार केलो तेन्ना तांच्या इंदिरा गांधीन केल्यार जाता. आतां हांगा तांकां प्रधानमंत्री केल्यार जायना. जे राष्ट्रपतीचे फुडें घेवन जे म्हणटा की राष्ट्रपतीन करपाक जाय हांगासर कांयच नासलो, तांच्या प्रधानमंत्र्यान केल्यार जाता. आमच्या प्रधानमंत्र्यान कित्याक न्ही.
हांव तरी म्हणटा की खरें म्हणजे हेज्या व्हडल्या वास्तूच्या इनॉग्रेशना अशा ऐतिहासीक सुवाळ्याचेर विरोधकांनी प्रेझेंट रावपाक जाय आसलें. वेगवेगळ्या विरोधी पार्टींनी वेगवेगळ्यो ज्यो गजाली विधान भवनाचेर उलयला हें चुकीचें आसा. आमी न्यू पार्लमेंट हावस हें लोकशाहीचें मंदीर आसा. त्या मंदिराचेर अशा पद्दतीन टिका करप योग्य न्ही. तांकां ताजो धडो हो लोकूच शिकयतलो अशें म्हाका दिसता. आनी निश्चित रित्या परत एकदा हांव गोंयकारांच्या वतीन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे नवीन संसद भवना खातीर खूब खूब अभिनंदन.